सर्वेश्वरा पवित्र देवा, स्वर्ग आणि संसारचे दुनिया तुका हांव नमस्कार करता। नवो दीस उदेतना म्हजी सोपणी तुका करता। तुका म्हज्या रुसराक सगळें भेटून तुजे मुखार सासंगी पडटा। तू मेरा शरण था, तू मेरा गढ़ है, संकट में मेरा दूत, तू है मेरा प्रभु। तू मेरा शरण था, तू मेरा गढ़ है, तू मेरा गढ़ है, संकट में मेरा दूत, संकट में मेरा दूत, तू है मेरा प्रभु, तू है मेरा प्रभु। आराधना करूं पूरे दिल से, मैं तुझे ढूंढूंगा पूरे जीवन में, तेरा सेवा करूंगा सारी चीजों से, मैं हूँ यहाँ, मैं हूँ यहाँ प्रभु, मैं हूँ यहाँ प्रभु, मैं हूँ यहाँ प्रभु, मैं हूँ यहाँ, मैं हूँ यहाँ, मैं हूँ यहाँ प्रभु, प्रभु, मैं हूँ यहाँ, मैं हूँ यहाँ प्रभु, मैं हूँ यहाँ, मैं हूँ यहाँ प्रभु, मैं हूँ यहाँ, मैं हूँ यहाँ। हालेलुया। महिमा ने आर्गाने वंदन दिन वासुका माझो देव तू स्वर्गान संसार रुसणार, तुझे मुखार वेळार म्हजे मोन, म्हजे खाडीज, म्हजे आवडे, म्हजे उस्के, म्हजे कोती सगळे म्हजे भावा भयणांक, विडेवंतांक, सांडलोल्यांक, जिवितान पयस गेल्ल्यांक, निर्शेल्ले असल्या वाडदीस मनयतल्यांक, वाट चलतल्यांक दुनिया तुजो आशीर्वाद, तुजी कृपा, तुजी शक्ती, तू आमचो तारूक, तू आमचो उजवाड, तू आमचो बरवसो, तू आमचो धीर आधार, तुजेर विश्वास जावं, तुजेर विश्वास जावं, सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळी शक्तीन दुनिया तुका नमस्कार करता। हालेलुया, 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 हालेलुया,
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेश्वराग सदांच वाकांटलो. ओड्ड्यान म्हज्या जीव प्राण आससूर वाकांटलो. I will praise my God always. Till my last breath will praise your glory, O Lord. म्हज्या रुसाराक सदां सर्वदा हांव वाकांटलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. येस लॉर्ड, हांव तुजी वाखाणी सदांच करतलो. तुजो मोग, तुजें विस्वाशीपण, तुजी काकलूत आनी दया, तुजें आजीरपण सभी माझार पूर करतलो. Karzan Invasimonam Sumya Argandivuya Denya paso Tacha moga paso
उपकार ताचे आठवूया. उपकारी खासा उपकारी खासा तिनवा शिमोन सुमिया आर्गा दिवूया. देण्यापासून ताच्या मोगापासून उपकार ताचे आठवूया. अनेक पावडी उपकारी खासा तिनवा शिमोन सुमियाक आर्गा दिवूया. देण्यापासून ताच्या मोगापासून उपकार ताचे आठवूया. दुई आमची ताय सोम्या आयलाय. देण्यान तुझ्या कादादूस केल्या. सुरगी खाणा आमचे पोसून केलाय. मोगान तुझ्या आमकां एकठांय केल्या. उपकारी काळजा तिनवा शिमोन सुमियाक आर्गां दिवूया. देण्यापासून ताच्या मोगापासून उपकार ताचे आठवूया. सगळीं व्हडल्यान उपकारी काळजा उपकारी काळजा तिनवा शिमोन सुमियाक आर्गां दिवूया. देण्यापासून ताच्या मोगापासून उपकार ताचे आठवूया. आनी पड सगळीं व्हडल्यान उपकारी काळजा तिनवा शिमोन सुमियाक आर्गां दिवूया. देण्यापासून ताच्या मोगापासून उपकार ताचे आठवूया. दिसान दिसांची चल्ल्या कोठार विघ्नां ओंकारान राखोंक वेताय. सैतान नितान जिवूंक आदार दिताय. जिविताची वाटीर चुलून व्हरताय. उपकारी काळजान तिनवा शिमोनान सुमियाक आर्गां दिवूया. देण्यापासून ताच्या मोगापासून उपकार ताचे आठवूया. उपकारी काळजान उपकारी काळजा तिनवा शिमोनान सुमियाक आर्गां दिवूया. देण्यापासून ताच्या मोगापासून उपकार ताचे आठवूया. Praise the Lord. Praise the Lord.
Lord. Hallelujah. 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 महिमा देवा बापाक, महिमा देवा महिमा बापाक, जेजू क्रिस्ताक, महिमा जेजू ख्रिस्त, महिमा पवित्र आत्म्याक. महिमा पवित्र. Hallelujah. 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 जोहाचें वर्तमान John chapter 1 verse 14. शुभ मुनिसलो आणि आमची मोदींची येलो Logos engertos sartos. The word became flesh and dwelt among us. शुभ मुनिसलो आणि आमची मोदींची येलो O sobdo आयज आमचे मदें आसा, अजुनूय आसा आनी फुडाराक सुद्दां काल आसतलो. आयज किरीत भशेन ह्या हुंड्याच्या रुपान सोर पदवीदार देव आमचे मदें आसा. सुमिया देवा दोनिया रुसणारा तो आमचे मदें कित्याक म्हूण आसाय. हांव पातकी, हांव वस्कोत, हांव साळलोली शिडी. तुज्या मोगाचेर, तुज्या दयेचेर तुजी विस्वास दवरिनासली अविस्वासी हांव तरी आसतना तूं आमचे मदें आसाय. दोनिया कित्याक आसाय. दोनिया असो एक व्हडलो प्रश्न आमचे मदें येता. देव मनशां मदेंची येता. देवाचो तंबू मनशां मदें आसा. देवाचें आजीरपण अस्कोता मदें आसा. कित्याक हो देव म्हजो आनी तुजो मोग करता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. एक साक अशें घडलें. Matthew chapter 17 verse 14 and 20. एक मनीस जेजू मुखार सासंगी पडलो. दोळे दुखांनी भरलेले. जिविताक बरवसो नासलो. कित्याक ताचो पूत मुल्लूक मारताली आनी हो पूत केन्ना मरो तें सांगूंक जायनासलें. केन्ना तो उदकान, केन्ना तो उज्यान, केन्ना तो उरतान खाला पडत आनी मरो तें सांगूंक जायनासलें. हे बापायच्यान आपल्या पुताचे कोश पळोवंक जायनासले. सदांच आवय बापूय भुरग्यांक बरो फुडार आवडटात. भुरगीं वाडटा ती पळोवन संतोशतात. भुरग्यांची कुशालकाय आवय बापायची कुशालकाय. कितले कोश, कितले वळवळे, कितले तळमळे, कितलीं आव्हानां, कितले दीस आनी रात कोश करून फाटीं सरना. पूण भुरग्यांचें बरें जाल्लें जाय. भुरगीं अदीक आनी अदीक बरवशान तांकां फुडार आसलो जाय. आवय बापायक फुडार ना जाल्यार उपकारता. ताणें आपलो फुडार केलो, भुरग्यांनी फुडार करचो असल्या बरवशान हो बापूय पुताक पळयतालो. पूण हे पुताक बरवसो नासलो. कित्याक ताका मोल्लूक वो एपिलेप्टीक ह्या दुयेंसान तो बारीक कोसवतालो. बारीक कोसवतालो. देखून हे पुताचे ह्या पिडेंतलो हे सैतानाच्या देवचाच्या आत्म्यांतलो सुटका मेळूंक जेजूच्या सिसां सुशी ताका व्हेलो. पूण सिसांनी ताका बरो करूंक जालो ना. देखून तो दुनियाच्या पांयाशी पडटा, रुसणाशी वेता आनीक
तो काकलूत मागता. Lord, have mercy on my son. He's an epileptic and he's suffering greatly. दुनिया म्हजी काकूत कर, म्हज्या पुताची काकलूत कर. ही पिडीन तो बारीक कोसवता, ही पिडीन तो इतलो कोसवता ते म्हजें पडूंक जायना, देखून म्हजी काकलूत कर. लॉर्ड हॅव मर्सी ऑन मी, मियां कुल्फा. सायबा म्हजी काकूत कर, सायबा म्हजी काकलूत कर. एका बाबायची दुख, एका बाबायची दुखां, एका बाबायची मागणी, आनी जेजू ताच्या पुताक बरो करता. जेजू ताच्या पुताक बरो करता. भावणीनो, देव मनशा मदींची येता. देवाचो तंबू मनशा मदें आसा. देवाक मनशा मदें रावन कितें मेळटा? ओकमान. देवाक मनशा मदें रावन मेळटा ओकमान. देवाक मनशा मदें रावन ओ पवित्राय. देवाक मनशा मदें रावन ओ विस्वाशीपण. पूण तरी आसतना हो देव आमच्या दुखान वांटो घेवंक तो आसा, आसलो आनी सदांकाल आसतलो. देव तुज्या दुखाच्या कश्टाच्या वेळार तुका अदीक लागीं आसा, अदीक लागीं आसा. कालच्या दिसाक हांगासर एक भयण आयली आनी म्हणली, फादर म्हाका सगळ्यांनी सोडली, सगळ्यांनी सोडली म्हूण म्हाका झेम पडना, जेवण रुसना. आनीक हांवें सगळ्यांनी म्हाका सोडली म्हूण हांवें बी सगळ्यांक सोडली. इवन हांवें देवाक लेगून सोडली, देवाक लेगून सोडलो. आनी दर घडयेचे घडयेक हांव देवाक गाळी घालतां. दर घडयेक हांव देव तूं मेलो म्हूण तुजी पाड पडूं अशी देवाक हांव शिराप घालतां. अशे वेळार हे भयणीक हांवें देवाचें उतर उक्तें केलें. बूक ऑफ आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 15. एक आवय दुदाच्या बाळाक विसरत काय, आनी ती लेगून विसरली जाल्यार हांव तुका केदींच विसरचो ना. कित्याक तुजें नांव हांवें म्हज्या तळटार कांतुरलेलें आसा. आनी देवान आमचें नांव आपल्या तळटार कांतुरलां तें कोण पुसूंक शकत? देवान बरयलें नांव कोण पुसूंक शकत? हे भयणीक सांगलें, आगो भयणी म्हजी, तुवें देवाक सोडलो जायत, तुज्या घरच्यांनी तुका सोडले जायत, पूण देव तुका सोडिना. हो देव तुजे बरोबर आसा, हो देव तुजो मोग करता. हे देवाक लॉस ना, देवाचो मोगाक शीम ना, देवाची काकुतीक शीम मेळना. ती काकुतीन तो तुका वेंगयता. हे देवाचें उतर आयकून तुजें मुखामोळ बदललें, मन सगळेंच घुस्पतालें, ते मनाक शांती आयली. आनी जायते वखदां घेवन लेगून तिका हो प्रेशर देवो नासलो, ही डायबिटीज देवो नासली. हो प्रेशर म्हणटा ती म्हाका बरें दिसता, कित्याक आयज हांव सोत मानता देव म्हजे बरोबर आसा. हांव देवा वरून ना जाल्यार लेगून देव म्हाका एक सुरी वाट सुरी सांगचो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. देखून म्हजे बाबा आनी म्हजी भयणी, पयली वोस सोत मानून घे, देव म्हजे बरोबर आसा. हांव देवा बरोबर आसूं ना आसूं, देव म्हजे बरोबर आसा. दुसरी वोस, देवाक म्हजी गरज ना, देवाक म्हजी गरज ना, पूण म्हाका देवाची गरज आसा, देखून तो म्हजे बरोबर आसा, देखून तो म्हजे बरोबर आसा. हांव देवाचो आनी पेल्याचो मोग करता वो करिना, पूण देवान म्हजो शीम मेळ नासलो, कुर्सार मरो पर्यंत ताणें म्हजो मोग केला, ताणें म्हजो मोग केला. हांव
तिसरी वस्त हांव सदांच ताच्या मोगान जियेतलों. हांव सदांच ताच्या मोगान जियेतलों आनी दुखाच्या कोश्टाच्या वेळार ताची धांवून धांवून वेतलों. सगळ्यांनी दारां बंद करीत, सगळ्यांनी म्हजें वायट उलयत, सगळीं म्हजी चडशी कूड सुरू वचत, पूण ताचें दार म्हाका केन्नाच बंद न्हय, सदांच उक्तें. हांवें म्हजे काळजाचें, मोनाचें, जिविताचें दार बंद केलें लेकून तो देव सदांच म्हज्या दाराशी आसा आनी म्हज्या काळजाच्या मोनाच्या दाराशी मारता. बूक ऑफ रेवल्यूशन चॅप्टर 3 वर्स 20. हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा आनी दारार मारता. हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा आनी दारार मारता. मारीत रावता, सदांच आमच्या दाराशी आसा. आमी दारां बंद केलीं म्हूण तो पयस वचना. आमी ताच्या मोगासुल्लीं पयस गेलीं म्हूण तो आपल्या काळजांतले आमकां पयस उडयना, पूण सदांच आमच्या दाराशी आसा आनी सदांच तो दारार मारीत आसा. जे दिसाक तूं दार उगडटाय ते दिसाक तूं अनुभवान भरताय. जे दिसाक तूं दार उगडटाय तेन्ना तूं देवीक इश्शाकुतीन वाडटाय. हें देणें ओगेपणान मागून घे. आनी वेळार देणें सांडलोल्यांक सुखी रोसणीक मागुया. तेच बरोबर जायतीं भावणां पिडेक सांपडली आसात. देवनासान पयस गेल्लीं आसात. देवीक अनुभव मेळ्ळो ना देखून देवाच्या मोगासुल्लीं पयस आसात. पिडेक सांपडलीं आसात. बारान चेपलोलीं आसा. पुलिसां खातीर, आदवोगादां खातीर, जुजां खातीर, टिचरां खातीर, म्युजिशियनां खातीर, समाज सेवकां खातीर, कारखाने, गव्हर्मेंट सर्वंट आसात तांचे खातीर मागुया. आख्खी पोवीसवी खातीर मागुया. पापसाय फ्रांसीस, कार्डिनल, बिशप, पाद्री आनी देवीक मोगाचे गोंय जावं. हे वेळार मागुया आमच्या दोरेका कुटुंबा खातीर, आमच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या तरणाट्यां खातीर. धीमे रावून सगळे आमचे ताका समर्पण करू. सगळे जिसूक समर्पिता कुशीर सुराव पेटयता. सदांच मोखून ताचेर पातयून सोम्याताया जियेता. सर्व सावदिता, सर्व सावदिता. सगलोस म्हाका सुरवंडारा
हांव समर्पित सर्व सावंदीत सर्व सावंदीत सगळेंच म्हाका सुरवंडारा हांव समर्पित सर्व सावंदीत सर्व सावंदीत सर्व सावंदीत सगळोच म्हाका सुरवंडारा हांव समर्पित